like, subscribe, and get notified. The auspicious occasion of Datta Jayanti, the birth anniversary of Lord Dattatreya, was celebrated with religious fervor and devotion across Goa on Saturday. Devotees were seen offering prayers to Lord Dattatreya, who is revered as the combined form of Brahma, Vishnu, and Shiva, and considered an incarnation of Lord Vishnu. सगळ्या वास्कोकारांक गोंयकारांक दत्त जयंतीची हार्दिक शुभेच्छा. गेली 16 वर्सां जाली दत्तवाडी संस्थान दत्त जयंती साजरो करता, बड्या मोठ्या हितून प्रमाणान करता आनी 5 ते 6 हजार लोक हांगा महाप्रसाद घेवन वयता. परत हो आमचो आख्या वास्कोन सगळ्यात मोठी देवूळ म्हणजे दत्तवाडी उरल्यान आसता आनी बरें दिसता. आमकां आयज आमी जे माझ्या स्पेशली माझ्या हांव आयज नगर अध्यक्ष आसा आनी कावन्सिलरूय ह्या वार्डाचो, म्हाजी मिसेसूय बी आसली. आमकां ह्या आमच्या दत्तवाडीन ह्या देवस्थानान खूब मोठो आशिर्वाद दिलो म्हणून आयज आमी हांगा पावले. सगळ्यांनी आशिर्वाद घेवचो, लाभ घेवचो देवाचो आनी महाप्रसाद घेवन. तसोच आमच्या वाड्या ड्रायव्हराचेरूय ह्या वर्सा 54 इयर्स जाता आमी दत्त जयंती साजरो करता. लोकांनी थंयसरूय येवचे आनी देवाचो आशिर्वाद घेवचो, इतलें सांगता. देव बरें करूं. आज दत्त जयंतीचे सगळ्यांक तुमकां शुभेच्छा. ह्या मोर्जी गांवांत दत्त जयंती मोठ्या उत्सवात साजरी जाता आनी हांगर विविध असे कार्यक्रम जाता. दत्त जयंती सकाळसून हांगर पुजेनसून सुरू जाल्ली आसा आनी मागीर किर्तनाचो कार्यक्रम जालो. तो कीर्तनकार आमचो आसलो हगोप्प मोर्जीचो श्री विष्णुबुवा शेडगांवकर, ताका विजी म्हणटात. तशेंच राज्य पुरस्कार मेळ्ळो सुरेश बांदेकर हाचो हांगा सन्मान जालो. आनी हो कार्यक्रम साजरो करता एक मोठो आनंद जाता. ह्या गांवांसून तळागाळांसून सगळे लोक येतात, तर ह्या गांवचेच न्हय इतर भागांतसूनय हांगा लोक येतात. परत एकदा साजे कीर्तन आसा, ही पुण्याची कीर्तनकार आसा आनी अशा कार्यक्रमासून किर्तनासून प्रबोधन जाता आनी बरे विचार येतात आनी ह्या विचारांसून काही जाणांक एक वेगळा आनंद मेळटा. बाकी सगळे कडेन तुमी पळयत जाल्यार की दाट ढिंगाण आसता, पण मोर्जी गांवांत अशें हें एक दत्तात्रेयांचें स्थान आसा. ते सदींच लोक समाधानी जातात आनी मोठ्या उत्सवान हांगर कोणतोय कार्यक्रम जर हातीन घेतलो तर तो यशस्वी जाता. Watch on Herald TV.